विश्वजिताच्या राफेल क्लिपान लोकसभेमेरेन खवदळ. ऑडिओ क्लिप दिल्ली सावन रिलीज करपी काँग्रेस. आवाज विश्वजिताचो. ना जाल्यार चवकशी कित्याक करिनात काय म्हूण काँग्रेसीचीच वेल्यान बीजेपी सीएमओक चॅलेंज. राफेलाच्यो फायली आपल्या बेडरूमांत म्हूण आदलो रक्षामंत्री मुख्यमंत्री पर्रीकाराच्या कथीत धमकेन खवदळ. विश्वजिताक सांबाळप बीजेपीक चुकना, मात युती पक्षाचे हात वयर. कॅबिनेटांतल्यो गजाली खंय जाहीर उलोवंक आसनात. बीजेपींतले बीजेपीन पळोवचे. कॅबिनेटात कितें डिस्कशन जाता ताजेर हांव उलोवंक शकना. कॅबिनेटाचे विशय आफ्टर डिस्कशन वॉट एवर सीएम टेक्स द डिसिजन इज द फायनल डिसिजन. वॉट एवर डिस्कशन वी डू एट द कॅबिनेट लेवल, I can't talk outside the cabinet. This is one point. This is all between the BJPs. I don't want to talk. All these three issues are within that. दुसरी गोष्ट त्यांच्या भितर आसा सगळ्यो तिनूय गोष्टी त्यांच्या भितरल्यो आसा पक्षांतल्यो आनी त्यांच्या पक्षांतल्या हेचेर म्हाका उलोवपाक रायट ना. पयलें म्हणल्यार कॅबिनेटान कितें जाता तें भायर अंडर ओथ वी आर नॉट सपोज टू डिस्कस अनलेस इट इज पॉलिसी मॅटर्स विच आर इन पब्लीक इंट्रस्ट. So this is a matter which does not concern the state of Goa at all. This is an issue which pertains to a member of the cabinet who belongs to the senior partner. BJP. The chief minister belongs to the BJP and the central government belongs to BJP. Is led by the BJP. So then it is an internal matter of our senior partner in the coalition. He has now come with a denial. For me, the matter is closed. रोहन म्हणटा कॅबिनेटान आमचेच विशय सोंपना राफेल आनी खंयचे. I think Rafale is a center subject. If people are trying to pull it here, then they have to be answering it. I don't think anything has been discussed in the cabinet as regards to the decisions of Rafale आणि आमचे इश्यूज इतले आशिल्ले कॅबिनेटाक आमचो टायम भरपूर गेला लास्ट कॅबिनेटाक. ऑडिओ क्लिप व्हायरल जायना फुडें विश्वजिताचो मुख्यमंत्र्याक नोट. तो आवाज खंय ताचो न्ही. कोणे तरी डॉक्टर्ड ऑडिओ क्लिप केला. चवकशी करची म्हूण विश्वजीत मागता खरो, मात 2 दीस जाले तरी कोणूच चवकशेक हात घालिना. ना सीएमओ ना पुलीस. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.